देवाचें उतर ह्या नियाल मालांत सगल्यांक तुमकां मायेमोगाचो येवकार. सत सगल्यांक मानवना आनी आमी आयच्या समाजांत सदां खातीर झुजतल्या प्रमाणीक मनशांक जायते सोंसचें पडटा. आयच्या शुभवर्तमानांत आमच्या मुखार जुआंव बावतिसाची खबर आयकता. तो देवाचें नांव परगटतालो. तो जावन आसलो एक प्रमाणीक मनीस आनी सदांच देवाच्या उतराक विश्वासी रावलो. प्रमाणीक मनीस देवाक पयलो वयलो जागो आपल्या जिवितांत दिता. देवाचो सांगात घेवन तो आपलें जिवीत मांडटा. तो कोणाकूच भियेना. प्रमाणीक मनशाच्या जिवितांत त्रास आसताच. जेन्ना जुआंव बावतीस्त वायटाचेर निशेध मारता आनी दुसऱ्यांक आपल्या जिविता चिंतनाचेर लक्ष घालून जिवीत बदलूंक आव्हान दिलें तेन्ना हेरोड ताका धरता आनी बोणकोणीन घालता. आमी जेन्ना स्वता खातीर वावुरता तेन्ना वाटेक आमच्या जायते कश्ट येता, पूण आमी जुआंव बावतिस्ता भाशेन सदांच प्रमाणीक रावंक जाय आनी सदांच प्रमाणीक रावंक आमकां देवाचें बोल गरजेचें. मागुया. मोगाल बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाची खोशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट. आमेन. म्हजे बरोबर तुमी देवाचें उतर नियाळ्ळें देखून देव बरें करूं. आमी परतून मेळसर बरवाच्यान राव, कुशाल राव.